30 मेक वेर्णा कोंकणी साहित्य संमेलन जावपाचें आसा। देवनागरी, रोमी, मल्याळम, कन्नडा आनी अरेबीक अशा 5 लिपयांचे प्रतिनिधी विचार मांडटले। कोंकणी मोगिनी ह्या निमतान कोंकणी मायचे वेंगे दिवचे, केनेडी आफोनसून उलो मारला। 30 तारखेर वेर्णा कोंकणी साहित्य महासंमेलन जावपाचें आसा। सकाळी 9 ते सांजे 5 मेरेन विविध विशयांचेर चर्चा जातली। एक भाषा एक लिपी पॉलिसी कितली फायद्याची कितली लुकसाणेची। रोमी राजभास कायद्यात घातली, स्कुलांत लायली जाल्यार कोणाक लुकसाण कोणाक फायदो जावं येता। संस्कृतायेंतल्यान एकवट अशा विशयांचेर चर्चा घडोवन हाडटले अशें ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाचो अध्यक्ष केनेडी आफोनसोन सांगलें। म्हाका खुशी भोगता तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण करूंक पयलेच फावट आमी घडोवन हाडला इतिहासीक साहित्य कोंकणीचें साहित्य आनी सांस्कृतीक महासंमेलन हे जातलें 30 तारखेर गोवा स्टेट उद्देगी रेटझिंगर एसी हॉल वेर्ना गोवा। हे महासंमेलन घडोवन हाडपाक आमचे डेलिगेट्स 5 कोंकणीक 5 लिपयो आसा, देवनागरी, रोमी, मल्याळम, कन्नडा आनी तशी पर्सो अरबीक। हे 5 लिपयांचे संस्था आनी 5 लिपयांचे डेलिगेट्स गोंयांत येतले हे संमेलनात भाग घेवंक। हे संमेलन जातलें सुरू जातलें सकाळचे 9 वरांचेर आनी सोंपतलें सांजेचे 5 वरांचेर। हे संमेलनांत बरे कोंकणीचे साहित्याचे विद्वान 3 विशयांचेर भासाभास करतले। कोंकणी लागतात ते विशयांचेर म्हणल्यार साहित्य अकादमीन एक पॉलिसी घडलेली आसा, एक भाशेक एकूच लिपी, 1 लँग्वेज 1 स्क्रिप्ट पॉलिसी कितली फायद्याची आनी कितली लुकसाणाची जाल्या। दुसरो आमचो मुद्दो आसतलो रोमीचेर। रोमी इस्कॉलांत घातल्यार कोणाक लुकसाण जाता, हो राजभास कायद्यान घातल्यार कितें कोणाक उणें जातलें। आनी तिसरें आमी कल्चरल संस्कृतायेंतल्यान एकवट एक तिसरे पॉयंटाचेर डिस्कशन जातलें। ते भायर ह्या संमेलनांत खास करून एक बरी खुशालकायेची खबर म्हणल्यार बाबेरीक ओझारियोन एक कोंकणीचो फ्लॅग डिझायन केल्लो आसा। तो आमी गोंयांत म्हणजे कॉमन फ्लॅग कसो एडॉप्ट करतले त्या दिसाक। तेच परी कोंकणीचें नॅशनल एंथम सद्याक आतां चालू आसा बरोवपाचें आनी तेवूय आमी ते दीस लॉन्च करतले। कोंकणीचो फ्लॅग बावटो आनी कोंकणीचें एंथम ते दीस आमी हे 30 तारखेर आमी हे करतले। हांव मागतां त्या भायर कॉलेजीची भुरगीं, पॅरिशुटाची भुरगीं, दुसरी ग्रुप्स आतां तेंची कल्चरल तुमकां कॉम्पिटिशन दवरलें आसा ताका ते वाटेन तेंचोय तुमकां ती जिवाड दवरतली। हे म्हजो उलो सगळे गोंयकारांक ते दिसाक एक दीस तुमी कोंकणी माये खातीर एक कोंकणी मायेचे वेंगेंत हो दीस तुमी थारावचो, फ्री दवरचो आनी येवचें। आमी तुमचे पासून सगळी बंदाबस्त केल्ली आसा, सकाळचो ब्रेकफास्ट, दनपारची जेवण, सांजचें परतून टी एंड स्नॅक्स, सो तुमी भिवपाचीच कसली गरज ना।